पर्यटनाक लागल्या सुक्ती, मायकल लोबोन परत उक्तायली खंत, सुधारणे खातीर यंत्राची उक्तायली गरज, बाबूचे नाव घेनासतना काढली खात्याची सालपटा. बजेट निधीतलो सरकारी खात्यांनी पुरो वापरलो फकत 31% दुडू, विधानसभेचे अर्थसंकल्प समितीचो आरोप. उरिल्लो दुडू गेलो तरी खंय, तांकां पडला प्रश्न. राना वाठारांनी रावतल्या कुटुंबाच्या पुनर्वसनाच्या चल्ल्यात यत्न, पाळीव जनावरांची जतनाय घेवपाचे राना खात्याक दिल्यात अधिकार, विधानसभा पटलाचेर मुख्यमंत्र्यान दिली माहिती. खासा क्षमतेची भुरगी मनयतली माडाचे फेस्त, माडापासून विविध कलाकृतीची करतली निर्मणी. परवळीच्या संजय स्कुलाचो आगळो वेगळो उपक्रम. योकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. पर्यटनाक सुक्ती लागल्या. पर्यटन वेवसाय जाग्यार घालपाक पावलां उबारची पडटली. बंदर कप्तान मंत्री आनी दर्यादेग वाठारांतलो आमदार मायकल लोबो परत हे गजालीचो उल्लेख करत आयला. अप्रत्यक्षपणान बाबूच्या पर्यटन खात्याचो तो सालपटां काडटा. पूण मायकल म्हणटा ताका बाबूचे विरोधात उलोवपाचें ना. पूण पर्यटन म्हळ्यार गडबड आसा खरी, आनी बाबून हे खातें हातांत घेवचे आदी पासून ही गडबड चल्ल्या. जो मेरेन साबार प्रश्न जाग्यार पडचे नात तो मेरेन राज्याक जायत्या समस्यांक तोंड दिवचें पडटलें, अशें मायकलाचें रजाव. पळयात. लास्ट 15 years ट्युरिजमाचे इंडस्ट्रीचेर जे काम केलां पळय तें सारकें जावंक ना. त्या खातीर आयज आमी ह्या स्टेजीचेर पावल्या. तुमी कोस्टल बेल्टान वचून पळया कशें चल्लां पळय तें. उठ कितेंय करूंक जायना वेन इट इज अ इंडस्ट्री वेर पीपल हॅव टू गो बॅक वीथ गूड मेमरीज. सो टू गो बॅक वीथ गूड मेमरीज आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, पुलीस फोर्स आहा, सगळ्या काम सारकें जायना. दीस इज द ओन्ली इंडस्ट्री वीच इज सर्वायवींग इन गोवा अँड पीपल आर लिवींग ऑन दीस इंडस्ट्री. मायनींग बेल्टांतले भुरगे आयज आमच्या हॉटेलांनी कामाक आहा. हांव तुका दाखयता आमचो रेजिस्टर कार्ड आमच्या हॉटेलाचो. आय हॅव गॉट 500 people वर्किंग इन all my hotels. The problems are there. The industry is facing problem today. You have to understand the difficulty of the industry and where we have to do the correction. बाबू आसगांवकाराचेर अगेन्स्ट काय ना. हांव तेणें म्हाजेर जो स्टेटमेंट केला आय वेलकम हीज स्टेटमेंट. ही इज माय लिडर सांगला तुमकां. बहुजन समाजाचो टॉल लिडर तो गोंयचो. सो तेणें आपले लिडरशीप बरी भाशेन कमी जाला तें आमी आमचें काम सांगपाचें. म्हाका लोकांनी जिखोवन दिला कोस्टल बेल्टाच्या. इवन मायनिंगाचे जेन्ना प्रॉब्लम जाता हांव उलयतां, कित्याक हांव आमदार गोंयचो. मंत्री मागीर पळोवया, मंत्री आयज आसता फाल्यां आसना. आमी मंत्र्याचेर उलयना, हांव आमदार कसो उलयता की वी हॅव टू टेक केअर ऑफ द पीपल ऑफ गोवा, स्पेशली वेर अनएम्प्लॉयमेंट इज कन्सर्न. ऑल ऑफ अस हॅव टू बी ब्लेम. आमी सगळ्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाकूच जाय ती, ऑल ऑफ अस इन्क्लुडींग मी. आमचो खबराकार क्लिंटन डिसोजा बरोबर पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. FC गोवाचो प्रशिक्षक सेर्जिओ लॉबेराक काडून उडोवपाची घडणूक अजापीत करपा सारकीच. ताका काडून उडयल्ल्या उपरांत बुधवारा जाल्ले मॅचीत लॉबेराच्या नांवाचें पोस्टर घेवन मॅच पळोवपाक गेल्ल्या गोंयच्या चाहत्यांक स्टेडियमांत भितर सरपाक दिलें ना. लॉबेराक काडून उडोवपाच्या प्रकाराची लोकांनी तिडक उक्तायली. पळयात पुराय बातमी. I'm at the Pandit Jawaharlal Nehru Stadium, Patauda, outside the stadium, and I just got to know that some of the fans were not allowed to chant and also to take some banners inside. So I have with me members of the Gaur Army who have been here wearing black instead of the jerseys. Let us see to what they have to say and what they were told and why they were told not to do so. Outside when we were chanting for Sergio Lobera, and they specifically told us to move out from here because it's not right. They also called all of us together and said that we should show our posters, and anything with Sergio will not be allowed into the stadium. They specifically told us do not take anything with Sergio written on your posters. On the prohibited items that's put outside the stadium, there is no mention at all that we cannot take posters in. So I don't think, I can't understand what is this message that's come across from the cops that we cannot take any posters in. This is ridiculous. And he specifically said like anything related Sergio Lobera can't be taken inside. But that thing is not mentioned in the poster. And this is somewhat where you can call more than dictatorship. Nobody can dictate to us what we can take inside. There is no harming. Now you can see this poster. It clearly says bring back Lobera. Lobera is a sports person who has, until yesterday, he has built this team. Government officials to tell us to not to take the posters inside of Lobera. Is there any written instruction in black and white that anything regarding Lobera should not be taken inside?
Let the management come out. I'm not blaming anybody. Let anybody who says that come out with a written note that this is not possible, that they cannot bring Lobera inside. They can ban these posters or whatever it is, but it is not saying anything vulgar or anything like that. It is a soccer fans. लॉबेरोच्या प्रशिक्षणात FC गोवा पंगडान बरीच मजल मारल्या. गुणतकट्यात पहिली सुवात मेळयल्या. अशें आसूनय ताका काडून उडोवप गोंयकारांक पचलें ना. देखून बुधवारा जाल्ले मॅची वेळार ताणें बरोच बोळ घालो. तशेंच FC गोवा गोंयच्या वेवसायिकांनी ताब्यात घेवपाची मागणी तांणी केली. आमकां एकदम दूख भोगता की सडनली लोबेराक आमचें काडलो पूण मॅनेजमेंटान एकदम वायट केलें. आतां ते रिजन सांगूंक जाय आमकां तेणी कित्याक ताका काडला. I have Chris with me. Chris, I've seen that all the top sports clubs and their owners' names are on your sheet over here. All these names written on this chart paper that come, take back FC Goa, take back Goan football. This is a call out for help. We need you guys. We need you to save Goan football. We have trust in our Goan football lovers. फातोड्डे स्टेडियम वेल्यान आमचो खबराकार क्लिंटन डिसोजा आनी हिरू महाले. रान वाठारांनी रावपी कुटुंबाचे पुनर्वसन करपाचे यत्न चल्ल्यात. बुधवारा सभागृहात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान प्रश्नांक जाप दिताना सांगले. पाळीव जनावरांच्या मरणाची बेगोबीग दखल घेवपाचे अधिकार राना विभागाक दिल्ल्याचोय तो म्हणटा. म्हादय अभयारण्यात आडी म्हण रबल वॉल घालपाचें वॉच टॉवर्स उबारपाचें उतर मुख्यमंत्र्यांनी दिलां. तेच बरोबर अभयारण्य वाठारांतच उदकाची तरतूद आनी फळांची झाडां रोयतले अशें ताणें सभागृहाक सांगलें. की जो इन्सिडन्स जालो ताज्या बद्दल हांवेनूय दुख्ख व्यक्त केलां. जी जावपाक जायनासली ती गजाल जाल्या, बट हाज्या फुडें अशा पद्दतीची गजाल जावची न्ही. ऑलमोस्ट सगळी केअर जी आसा आमचें सरकार घेता आनी आमी ऑलरेडी हाज्या बाबतींत जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय फॉर द MOUफाक जे कळोवपाक जाय हें सगळें आमी कळयलां आनी ऑलमोस्ट ही केस ही चालू आसा. बट आमी माणुसकीच्या दृश्टीनूय बी ह्या केसी कडेन पळयता. म्हणजे आमी त्या माणुसकीच्या दृश्टिकोनातून पळयता. हांवें पयलीं सांगलां जो इन्सिडंट जालो तो जावपाक जायनासलो. हाज्या पयलीं हें जाल्या उपरांत जेन्ना म्हाज्या लक्षांत आयलें पावर्स ज्यो आशिल्ल्यो त्यो PCCFा कडेन कांयच नाशिल्ल्यो. हांवें त्या दिसा सेम थिंग पावर्स ज्यो ताका डायरेक्ट कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें अप टू म्हणजे तेजी जर ती जे गावठी गाय आसत जाल्यार 15,000 रुपया पर्यंत डायरेक्टली PCCFान आपल्याच ऑर्डरीन डायरेक्टली सेम डे किंवा सेकंड डे दिवन उडोवप. आनी इफ इट इज जर्सी गाय आसत जाल्यार तिजे 25,000 रुपया पर्यंत डायरेक्ट PCCFानूच दिवप. मिनिस्टरा पर्यंत सुद्दां येवपाची गरज ना. ताजी ताका पावर्स दिल्ली आसा. रानवटी वाठारांनी वागांक आयिल्लें मरण हें सरकारी घाळपणाक लागूनच अशें म्हणत विरोधकांनी जनावरांची जीव वाटावपाच्या सरकारी यत्नांचेर प्रश्नचिन्ह उबें केलें. तांकां मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. टायगर सेंच्युरी डिक्लेअर करची म्हणून त्या भागात पूण थंय विलेजां आसा थंय लोक रावतात, गरीब लोक रावतात सामके. म्हणजे जेन्ना हो इन्सिडेंट जालो ताजे फाटल्यान सुद्दां हांवें ते पळयले, तांचे इंटरव्यूज पळयले थोडे फॅमिलीचे. सामके गरीब भुरगे, गरीब ल्हान भुरग्यां बी अशी. तांची परिस्थिती अशी आहा ते कितें म्हणटा की जनावरां आमची जी आमी पोसतात आनी आमी सांबाळटात ती जनावरां मारतकीर आमची कोण वासपूस घेना. यू हॅव टू स्ट्रायक ए बॅलन्स between the residents of that area and also saving the life of a wild animal, because wild animalak marpacho adhikar amka कसलोच ना. खंयचोच कायदो आमकां wild animalak hurt करपाचो power दिना. Today project tiger and that time it was opposed tiger. Now why are you not the same? Why are you not? I want the assurance from you that you are going to act, you are going to take action on this complaint. We have discussed in the house that you are going to, that the forest officer, somebody who is responsible, whether forest corridor was done or not, identify जाल्यार खाली येयले नाही ते वाघ. ते भुरगीं देखून जाले वाघाक. विधानसभेंतल्यान आमचो खबराकार ग्लेन कॉस्ता. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पोरूच्या अर्थसंकल्पात सरकारी खात्या खातीर केल्ल्या निधीचे तरतुदींतलो 31% निधी खर्च जाला. बाकीचो निधी खंय गेलो हे विधानसभेत वित्त समितीक जाणा जावन घेवपाक जाय. ह्या खर्च केल्ल्या निधीत GSIDCन खर्च केल्याचो पयशाचो आस्पाव आसा.
वित्त समितीची बुधवारा बसका जाली. हे बसके उपरांत समितीचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय पत्रकारांकडेन उलयलो. ह्या वेळार अलेक्स रेजिनाल्ड आनी हेर वांगडी हाजर आसलेले. See, we had a meeting of the budget committee, especially because the chief minister is supposed to present the budget. Tomorrow. So the whole idea was to get an overview of what to expect. So now we have asked for a today's thing. Today's figures they give you till December, because between December last quarter is not available. 31.5% utilization. 1890. आतांच्या हाजेर जर पळोवंक गेले जाल्यार almost the figure is same. So where is the money going? 31.5% गेल्या वर्साक utilization जालें सगळ्या डिपार्टमेंटाचे on an average. We are coming to know this through a Unstart LAQ put by Sudhin Daudikar. I have also put many questions like this. We are now going to today's figures which have been submitted. By and large, the main departments are which? PWD. How much is GSIDC spent? GSIDC is a little more, but over and above, it is 30% utilization. So we asked the finance people, I said, justify where is the money going. So they say, what we will spend is what we will get. Nobody ever got this big. It is just a fattened budget. It is sugarcoating of numbers. Actual, real figures are much below what are projected and what are shown. I just pointed out that our annual budget is about 18,000 crores. Like for example, I give an example. GSIDC, what is functioning today, it was functioning of the PWD. How it functions now is what PWD was functioning 10 years back. They were managing well. Today PWD can't manage because the debts are so much, liability is so much. GSIDC also is the same thing. What is the situation? So where is the money going? From 800 crores, he has got only 400 crores this year. Commercial taxes calls up the casino guy. We are falling short of 25 crores. So the casino, one of the casinos sends 25 crores. So when he says, I am on record, I am telling the TV. Now when he sends it, how can you expect them to send a proper figures? And when these fellows will go and check, instead of going to check the accounts, they are asking them for money. Where will these guys go to check the accounts? This is the situation. Let's come to reality, forget about the politics. We have to come to actual figures somewhere. Let people of Goa know. आमचो मुखेल खबराकार ग्लेन कोस्ता आणि व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. एसेन्शियल सर्व्हिस मेंटेनन्स ॲक्ट दुरुस्ती विधेयक मुख्यमंत्र्यान सिलेक्ट कमिटीकडे धाडपाचे मान्य केले. हे विधेयक मांडटकीर विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामती सयत हेर विरोधी आमदारांनी हे विधेयक सिलेक्ट कमिटीकडे धाडपाची सुचोवणी केली. उपरांत मुख्यमंत्र्यान हे दुरुस्ती विधेयक सिलेक्ट कमिटीकडे धाडपाचे मान्य केले. एसेन्शियल सर्व्हिस मेंटेनन्स ॲक्ट दुरुस्ती विधेयका प्रमाण 6 म्हयन्याचे बंदखणीची ख्यास्त वाडोवन 3 वर्सां करपाची तरतूद आसा. ही तरतूद विरोधकांक मान्य ना देखून तांणी ते विधेयक सिलेक्ट कमिटीकडे धाडपाची सुचोवणी केली. Sir, I request to move that the bill number 6 of 2020, the Goa Essential Service Maintenance Amendment Bill 2020, be taken into consideration. Let us understand where it is. एक मिनिट. Consider select committee काढूया. झाले. Thank you. बंद खणीची ख्यास्त वाडोवपाची तरतुदीक विरोधकांनी हरकत घेतली. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामती सयत सुदीन ढवळीकार, लुईजन फालेरो, रवी नायक आनी रोहन खवटेन हाचेर मतां मांडली आनी उपरांत मुख्यमंत्र्यान हे विधेयक सिलेक्ट कमिटीकडे धाडपाचे मान्य केले. पळयात. टेक द लेबर युनियन तांकां म्हणजे कॉन्फिडन्सान घ्या मरे नाल्यार ते सगळे लेबर युनियन बी बॉल मारता. एकदम 3 वर्सां केल्या म्हणटा 6 म्हयन्या वयल्यान 3 वर्सां केल्या म्हणटा ते. सो आय थिंक यू should be this to them because they are also the labor force. My request is this gives a absolutely wrong message to the entire society. 6 म्हयन्या वयल्यान तुम्ही आज पर्यंत आता हांव समजुपाक शकतलो कोणाक तरी 6 म्हयने तुम्ही दवरला ताका आनीकय दवरपा जाय आशिल्लो आनी म्हणून तशें अशें कांय नासतना तुम्ही बेश्टेच 3 वर्सां कित्याक करता. इट इज क्रिएटिंग जस्ट इमॅजिन what is the impact in the society otherwise also. एक प्रश्न पडटा अशी अर्जन्सी जितली पॉलिसी मॅटर्स आसा अजून पॉलिसी मॅटर्स बिल येनात. गोवा पंचायत ऍक्ट कॉमन केडर सगळे उलयतात पण असले कितलेशेच ऍक्ट येवपाची गरज आसा.
पूण ते सोडून स्पीकर सर एस्माचे जे आज घाल्ले आसा ते बी 3 वर्सां विदाउट अ फेअर ट्रायल ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन जे सांगला सिलेक्ट कमिटी घेऊन डिस्कस करा. खबराकार सुशांत गावस आणि व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी. गोंय सरकारान घरातले विजेची दरवाड फाटल्या दारांतल्यान वाडोवपाक सुरवात केल्या. विरोधकांनी बोवाळ घातला. सध्याचे दर युनिटा प्रमाण नाशिल्ल्याचे विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन नदरेक हाडून दिले. जाल्यार ह्या फुडें घरांनी प्रीपेड आनी पोस्टपेड अशी 2 तारांची वीज कनेक्शनां दिवपाक सोदतात अशें वीज मंत्री निलेश काब्रालान सांगले. पणजेच्या EDC कॉम्प्लेक्सात जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशनाबरोबर बसका घेतल्या उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत उलयतालो. 180 युनिटां मेरेन वेगळे दर निश्चित केलेत आनी 180 युनिटां वयर एक थारावीक दर निश्चित करतले. दिगंबर कामतीक ह्या प्रश्नाचेर गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसाय आनी अपक्ष आमदार रोहन खंवटेन सांगात दिलो. जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशनाचो अध्यक्ष MK गोयलाक तांच्यांनी ह्या संदर्भात निवेदन भेटयलां. आमकां अशें लक्षांत आयलें जेन्ना आमी तो एडवर्टायजमेंट पळयलो तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें की थंय बॅकडोर एंट्री घेवन डॉमेस्टीक टॅरीफ वाडोवपाचो प्रयत्न करतालो. इनफॅक्ट सगळे टॅरिफां तशें केलां की पयलीं टॅरीफ कशें आसतालें 0 to 100 एक रेट, 100 to 200 वेगळो रेट, 200 to 300 वेगळो रेट अशें रेट आसताले. म्हाका जर म्हजें जर युनिट 300 जालें जाल्यार म्हाका पयले 100 युनिटांक तो रेट लागतालो, दुसरे 100 युनिटांक दुसरो रेट लागतालो आनी तिसरे 100क तिसरो रेट लागतालो. भितर एक नोट घालता आसतना कितें घाला की कोणाचे पळय 180 पर्यंत युनिट आसा ताकाच 100चे बेनिफीट जातले, 80चे बेनिफीट जातले. 200 आनी अबाव असलें की ताका तो फायनल रेट लागतलो. वीच आमकां दिसता की हातूंतल्यान सगळ्यांचे डॉमेस्टीक टॅरीफ वाडटलें कारण आज सगळ्यांचे युनिट्स ही 300, 350, 400 सकल कोणाची युनिट्स येता अशी म्हाका दिसना. टॅरीफ हायक सरकार सांगता कांय जायना म्हणून, कांय जावचें ना, सगळें ऑल इज वेल. पूण फाटल्या दारांतल्यान ही टॅरीफ हायक हाडटा हाजेर आमी ऑब्जेक्ट करतात. वी आर प्रोटेस्टींग अगेन्स्ट दीस. आमच्या पार्टीचो वायस प्रेसिडेंट दिलीप प्रभुदेसाय थंय आहा आनी जो मेमोरंडम आमी आज सबमीट केला ताजेर उलोवंक आनी आर्ग्यू करपाक तो थंय आसतलो. मनशाक टॅक्स करून पयशे काडप ही येवजण सरकाराची. दाखयता आसतना एक आनी करता आसतना दुसरें. रेवेन्यू गॅप 296.78 crores कितलो आसा तो दे आर ट्रायंग टू फील थ्रू द बजेटरी सपोर्ट. पूण आनीक 75 कोटी आसा वीच दे आर ट्रायंग टू गेट थ्रू अबाउट 3.84% जाता तो वीच दे आर ट्रायंग टू फील थ्रू इन्क्रिजींग ऑफ दीस टॅरीफ. सो मनशाक दाखयता आसतना एक टॅरीफ दाखोवप आनी बिलींग दुसरें दाखोवप. दीस इज ऑलरेडी हॅपनिंग इन अ लोकल कंज्युमर. नॉर्मल मनीस 400 युनिट सहज यूज करता विदाउट युजींग एनी लक्झरी. सो ताका कितलो त्रास जातलो ह्या सरकाराची म्हाका दिसना विचार सुद्दां आसा सर्वसामान्य मनशाक. फक्त म्हणटात बारीक समाजाचो सरकार म्हणून, पूण बारीक समाजाक समज सपोर्ट करपाक जाय जाल्यार पयलीं टॅरीफ रिड्यूस करपाक जाय. सेंटर वॉन्ट्स दॅट ऑल कंज्युमर्स शूड बी ऑन अ प्रीपेड मिटर फॉर्मेट सो दॅट मागीर फुडें लोक आनी पेमेंट करना जाल्यार डिस्कनेक्शन ना आनी कांय ना. तशें मोबायल प्रीपेड आसा ते भशेन पोस्टपेड आनी प्रीपेड. सो आमी डिसायड केला गव्हर्मेंटान की जे टेम्पररी कनेक्शन आसा टॅम्पररी मागता पळय लोक ते प्रीपेड हेजेर करप. आनी प्रीपेड म्हणल्यार पयले पयशे भरून मागीर जितले पयशे भरला तितले यूज करपाक. सो ही प्रीपेड कनेक्शनां आमी भरपाचो जो आज JRCन सांगला तो आमी एक्सेप्ट केला की प्रीपेड मिटर आसतले. टेम्पररी कनेक्शन नॉर्मली इट इज वॅलिड फॉर नंबर ऑफ डेज मॅक्झिमम 6 months. सो थोडी कनेक्शन इट गोज आफ्टर 6 months ऑल्सो. सो दीस शूड नॉट बी डन सो दॅट इन एडवान्स पेमेंट केलो जाल्यार मागीर फुडें ही लक्ष उरतलें प्रीपेड कितले यूज जाता ते. सो प्रीपेड वील बी द नेक्स्ट थिंग फॉर ओन्ली टेम्पररी कनेक्शन्स. पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. खासा क्षमतेच्या भुरग्यां मदीं प्रतिभा भरिल्ली आसता. फकत गरज आसता ती ताका तेंको आनी प्रोत्साहन दिवपाची. ते मेळ्यार भुरगीं फुलून येतात ही मोख दवरून परवरीच्या संजय स्कुलान ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेर माडाचें फेस्त घडोवन हाडपाचें थारायलां. ह्या फेस्तांत तुमकां ह्या भुरग्यांनी माडा पसून स्वताच्या हातान तयार केल्ल्यो आगळ्यो वेगळ्यो कलाकृती पळोवपाची संद मेळटली. परवरीच्या पुलीस स्टेशना कडेन ह्या सुवाळ्याक सकाळीं 10:30 वरांचेर सुरवात जातली. थंय सावन लोक एकठांय जावन कांपाल मेरेन बँड वाजयत वतले. हे मिरवणुकेक सोबतशें नांवय दिलां पासय. We are going to have this fest as a Madache fest
And from now onwards, we every year annually we'll have a Madache Fest, and not in silo, but it will be inclusive, and we want everybody to participate in this fest. The main aim of the festival is we have to showcase Goa. We got amazing heritage here. We got amazing food, music, theatre, dance, diversity, plants, beaches. Another unique aspect about these festivals are that we want it to be sustainable. It is not just having one day and finishing. So when we say sustainable, as Madam has just said, every year it's going to happen. But we are going to add something else which is going to be sustainable here. It's called Made in and Make in Poruri Sukur Mini Market. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम चारी. शिक्षक जायच पूण कायमस्वरूपी 1-2 महिन्या खातीर न्हय अशी मागणी घेऊन काणकोणाच्या नुवे श्रीस्थळ वाठारांतल्या प्राथमीक शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी बुधवारा शाळा बंद आंदोलन केलें. फुडल्या 3 दिसां भितर शिक्षक धाडलो ना जाल्यार सगळ्या विद्यार्थ्यांक घेवन EDIच्या कार्यालयाचेर मोर्चा घेवन वचपाची शिटकावणी थळावे लोकांनी दिली. गांवची शाळा बंद उडोवपाचें आमचे मतींत ना ह्या प्रश्नाचेर आड नदर करून शिक्षण खातें विद्यार्थ्यांच्या भविश्या कडेन खेळ खेळटा असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. आमचो नेक्स्ट स्टेप आसतलो समजा एडिया मुखार एडिया ऑफिसां वचून भुरग्यां बसोवपाचो. भुरगीं प्लस पालो आनी समज तेंच्यांनी धाडलां जाल्यार समजा एडिया ऑफिसां वचून बसपाचें सामकी तयारी आसा आमगेली. आनी आमकां आतां जाय फुडली नेक्स्ट टिचर जाय ती न्हू फिक्स टिचर जाय. मागीर 5 वर्स तरी आमकां कंपल्सरी उरपाक जाय. ही 2-2 म्हयन्याची सामकी फकाणां जाली सामकी. टिचर दिता न्ही जाल्यार आमी आमगे भुरग्यांक धाडटा म्हण ह्या वर्साक, नाजाल्यार आमी धाडना म्हण काडटा म्हण आमच्या भुरग्यांक. ती म्हणपाक लागली ना धाडटा. एडियाय बी रिक्वेस्ट करपाक लागलो ना ओन धाडटा आमी तुमकां नवी टिचर, सो तुमी हें करा म्हूण. त्या हेजेर आमी गेले. सो आयज परत आमकां स्ट्रायकार तोंड दाखोवचें पडलें. आतां जी कोण येयली म्हणटा ती 34 इयर्स हांगा पाटण्या शिकयताली, ती आतां 4 म्हयने उरला आनी सर्वीस. ती आतां हांगा हाडून सोंपोवपाक सोदता ते बी टेम्पररी. परत मागीर आमी एप्रिलांत परत स्ट्रायका वचपाचें. हेंच करीत रावपाक काय म्हण आमी गांवची स्कूल बंद उडोवपाक आमगे हें ना मतीन ना गांवची स्कूल, कित्याक आमकांय त्रास पावले ताका खंय वचपाक जाल्यार वचून. पूण ते टिकून दवरपा खातीर आमी करता, तरी आमचे कडेन हे गोवोरमेंट आमचे कडेन खेळ खेळटा. आनी एस टी ट्रायबलाक सगळ्यो वाटेन फेसिलिटी आहा, आनी ह्याच वाटेन कित्याक फेसिलिटी दिना तें आमकां खबर ना. धाडपाचेंच ना, जो पर्यंत आमकां टिचर मेळना फिक्स त्यो पर्यंत धाडचेंच ना. टेम्पररी कितें धाडटा म्हणटालो तो, पूण अजून धाडला अरेंज केलें म्हणटा. पूण आमकां टेम्पररी नाका, आमकां जाय ती फिक्स जाय. आमच्या गोवोरमेंटा फुडें एकूच मागणी आनी डायरेक्टरा फुडें आमकां टिचर जाय ती फिक्स जाय म्हूण. केन्नासून मागता तुमी फिक्स टिचर आतां? आतां जाले 3-4 वर्स जाले. 3 ते 4 वर्स जालीं म्हाका अजून लक्ष घालना. आतां 18च्यान पळयता, कित्याक आमचे टिचर जस्ट करून मंथली एक टिचर जाल्यार भुरग्याचे आमचे खूब परिणाम जावपाक शकता. कित्याक प्रत्येक टिचर प्रत्येक तरेन शिकपाक शकता, आनी ज्या सराची गोडी एक भुरग्यांक लागले उरता. कित्याक हो टिचर बाबा तेणी शिकयलें आपल्या समजता. प्रत्येक म्हयन्याचो एक टिचर जर आमकां जर अशें केलें, आतां 18 जाल्यार 5 टिचर जाले आमगेले. आनी होच जर अशें आसतलो आमगे भुरग्यांचे खूब परिणाम जातलो. कित्याक आमकांय दिसता आमगे भुरगीं शिकून फुडें वचपा जाय, पूण आतां गोवोरमेंटाक दिसना कितें आमचे भुरगीं फाटीं उरचें. तशें तांकां दिसता, तशें म्हागे मतीं दिसता कितें तांकां आमगे लोक शिकले नाका अशें दिसता म्हाका चडांत चड. श्रीस्थळ काणकोणाच्यान आमचो खबराकार देविदास गांवकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. आनी ह्या खबरां उपरांत पळयात साई दत्त कामतीचे फोडणी फो. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं. आयलो शेवंती, हांव गो राजदीप गो कासुलो वळवयच्यान. हय आगो एक सांगता तें आयक गो, पाकिस्ताना मुगो बोवाळ चल्लो मुगो. तेणी ती तेंच्यान ती मुगो कसली तरी लायट काय सॅटलायट कितें म्हणटा ती खंय सोडली खंय चुई करून. हय खंय. आनी मुगो तेंकां मुगो चंद्राचेर मुगो उदका भितर उदक मेळ्ळा. त्या भायर दोडयारे विसवण सुंगटां पापलेटां सगळें मेळ्ळा खंय मुगो. ते फोगेटी मारता थंय. हय हांवूय तेच म्हणटा, इतलो डेव्हलपमेंट कसो जालें काय म्हूण पाकिस्ताना. पयलीं मुगो कस जाता तें
गोंयकारा पयलीं मरे पाकिस्तान बोळा मारता सॅटलायट खंय चंद्रार पावली आनी उदक मेळ्ळें आनी उदका खंय पापलेटांनी दोडयार मेळ्ळी म्हणून सांगता कितें हेंगे सॅटलायट खंय क्रॅश जाली उदकांत आनी तें उदक आनी खंय उदकांतली दिसता पापलेटां हेंची कर्मां करून हे आमगे कितें वळवयची रे पाकिस्तान मायचो घोव तेंच्या हय बरी गो शेवंती दवरता कासूल पळोवपा यो मुगो हय आनी हे मुगो पाकिस्तानाची केस्तांव ते कॉफ्युसा पयलीं जाला मुगो आमगे उरले थंय बरें आहा दवरता